जस्ट इमॅजिन. विसवा उपरांत तुमचे स्वागत इष्टानो. मनशाक न्हू तालाव पडलो काय ना तो जाग्यार येता. 100 रुपया तालाव पडल्याशिवाय 1,500चे हेल्मेट घेवपाची बुद्द येना. फाटल्या आठवड्यात जे आमदार मंत्री हेल्मेटा शिवाय असेंब्लीन रावंड मारताले बुलेटी घेवन, याद आसा तुमकां? जस्ट मातशे विज्युअल दाखय रे, थोडे रे याद करपाक. हेंका खंय आता 100 रुपया फायन पडल्या खंय. आणि गव्हर्मेंट कॉफर्सान एक 800-900 रुपयाची भर जाल्या. आता हे लागीं पसऱ्या सुद्दां खंय वचत जाल्यार हेल्मेट घालूनच वतात खंय अशें आयकलां आमी. कितें सगळीं भियाल्या. हेल्मेट घालून सगळीं कामां करतात. इट्स अ जस्ट इमॅजिन इम्पॅक्ट इश्टानो. तुम्ही कॅन यू इमॅजिन दॅट? इट्स अ जस्ट इमॅजिन इम्पॅक्ट. सुधारले आता ते हेल्मेट. हांगा रोहन खंवटे आमकां गाडी चलयतना फोनार उलयतना सांपडलो. पूण मागीर तेणें 2 बोटां दाखयलीं. म्हणजे 2000 दिता ही बातमी टीव्हीर घालूं नाका. टू वीच वी एग्रीड. निकीची बायक पळयल्यार निकी कोणाक तरी मारपाक वयता काय कितें असो भास जाता सारको. आभास है. मिस्टर आवेकार, तूं मिनिस्टर आनी खंय ह्या भुरग्यां वांगडा लागला? तुवें तरी रिस्पॉन्सिबली जबाबदारीन वागपाक जाय काय नाका? जवानी के दिने बी मान्य आसा, पूण फाटल्या फावटी तुमी रॉंग केलें न्ही. तुमी विदाउट हेल्मेट असेंब्लीन बायक्स बी घेवन येवप. We realized it was our mistake the last time when we came without helmets. 100 रुपया ताला पडटकूच कळ्ळें. आजकाल सगळे मिनिस्टर MLA एडवर्टायजी करतात खंयतली कसली. तूं एक बारीकशी हेल्मेटाची एडवर्टायज कर पळोवया. कर मरे. आवडतान लचपाचें ना रे. सगळे एडवर्टायज करतात. सलमान खान, शाहरुख, अमिताभ, पर्रीकर, पळुरेकर, मायकल लोबो. तो करता मायकल लोबो करता ती डेंजर. तो डायरेक्ट प्ले बॉय बुकूच घेवन डायरेक्ट असो टीव्ही सगळे पाना. कर मरे. Wear the helmet for your own safety. गुड. बरो आसा. एकदम बरो आसा. आवडतान मॉडलिंगाक. लांब बीन बरो ह्या न्हू तो. मॉडल म्हणून मस्त बरो सूट जातलो. चला जाले गेले गँगाक मेळे. जाले गेले गंगेक मेळे अशें मी म्हणुया. आता ज्यांच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन हे पाप घडले तो आमदार रोहन खंवटे आमच्या बरोबर आसा. रोहन बाब कितें म्हणटा? No, last time when we came in, the message was very simple that fresh minds, young generation MLAs representing the youth. हे कितें उलयता रे तूं? कोण यूथ आहा रे? यूथ कोण आहा सांग मरे. मिकी यूथ, आवेर्तान बेंजा, कार्लोस आल्मेडा, नरेश सावळे हे सगळे कितें तरुण म्हणटा कितें यूथ? कितें कितें बेठोच कितें सांगता? बेठोच यूथ म्हणून कितें गोंयकार आयकोन घेता म्हणून कितें सांगता कितें रे तूं? पूण एक मात आसा, आमच्या हे हेल्मेट मुवमेंटाक खूब जाण भियालेच सामके. आमकां जस्ट इमॅजिनाक खंय दिसलें रे दिसलें की सोमतें हेल्मेट घालपाक लागता. अरे बाबा जस्ट इमॅजिन. हेल्मेट खंय? म्हाजे गॉगल, चश्मा, मोबायल खंय? अजब हेल्मेट. अरे बाप रे. जस्ट इमॅजिनाक पळोवन बेटेच भितात. वी आर टोटली हार्मलेस, कलरलेस, ओडरलेस, टेस्टलेस, शेमलेस. बाय द वे पंजाब CM आणि खूबशे पंजाबीज फाटी आमची गोयची असेंब्ली पळोवपाक येयल्ले.
त्यांच्यानी खूप ऐकले आमच्या सीएमा बद्दल, ओपोजिशन लीडर प्रताप सिंग राणे बद्दल आणि आमच्या हायटेक असेंब्ली बद्दल. पण पहिल्याच दिसा क्वेश्चन आवर स्टार्ट जाता म्हटल्यार कितें जालें तें पळयात. पंजाबचे माननीय मुख्यमंत्री माननीय प्रकाश सिंग बादल आणि तांचे बाकीचे सहकारी त्यांचे सहकारी येवन गोंयान असेंब्ली पळयतात, पण आमचे माधव सहकारी आहा पळय ते गोंयान आसून केन्नाच असेंब्ली पळोवपाक येनात. सॉरी टू इंटरप्ट कंटिन्यू. आमच्या विधानसभेचे कामकाज पळोवपा खातीर म्हणून स्पिकर्स गॅलरीन खास उपस्थित आसात. तांचे सगळ्यांचे हांव स्वागत करतां आमच्या ह्या आयच्या विधानसभेच्या ह्या हातून सगळ्या परिसरान उलोवपाक हरकत ना. आता श्री गणेश गांवकार. ना म्हजें आशिल्लें मागीर ताणें रेजिनाल्डाक सांगलें, म्हजें नांव वयर गेलें चुकून. दिता तुजें नांव दिता मागीर. श्री गणेश गांवकार तांचे जे असले पळय ओपोजिशन तो सगळो वेळ सोंपलो तांचो. अरे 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 गॅस केली लज केली आमकां लज केली काय जालो ना गाणी. क्वेश्चन आवर सुरू जाता म्हटल्यार थंयच गॅस केली. हेच दाखोवपाक तांकां आपयलें. यार ये की था बड़ी कंफ्यूज्ड असेंबली है. चर्चिल जी दिखाई नहीं दे रहे हैं. ओए चलो यार टोटल टाइम वेस्ट है जी. साउंड वाउंड अच्छा लगाया, डॉल्बी डिजिटल है, एलसीडी वगैरह लगाया है. आईपीएल की मैच दिखाते तो मज़ा आता. ओ यार थैंक यू. एक ही था इनविटेशन है सीएम पर्रिकर जी का, चाय नाश्ते का इनविटेशन है. भाई चाय ख़त्म तो नहीं हो गई, ज़रा लेट हो गए सर. आपकी गोवा की फनी लवली है सर, एडिक्टेड हो गया जी. यार लस्सी इज ऑल्सो गुड एंड झाची इज ऑसम विथ मक्के दी रोटी एंड सरसों दा साग. आई एट इन द पंजाबी ढाबा. हमारे गोवा के लोग पंजाबी समोसा ज़्यादा खाते हैं. चिकन शागोदी फेमस है लेकिन फास्ट फूड पे ज़्यादा तंदूरी खपती है. ये ओपोजिशन लीडर है जिनका ओपोजिशन लीडिंग ही नहीं है, बहुत स्लो बात करते हैं. ऑनरेबल सीएम, बेसिकली वी आर फार्मर्स. वी आर काउस, बफेलोस, जैकल्स, dogs, cats, Mercedes, BMW, Skodas. I get food from a cows from Germany. We are farmers. Politics is part-time. शेतकरी आम्ही. स्पीकर सर आम्ही शेतकरी शेता करतात, आम्ही अननस लायतात. इनके सामने कहता हूँ कि अगर आपका तैको है तो मैं भी प्राइम मिनिस्टर की शरीयत में हूँ. बस मौका दे के चौका मार लूँगा. आज रात का खाना सर्किट हाउस में खाएंगे और मैं प्राइम मिनिस्टर बनने के लिए तैयार हुआ. तैको दीजिए. सर आपको हमारे सीएम ने सर्किट हाउस में खाने के लिए बुलाया है. एक्चुअली मैरियट्स में आपकी खातिरदारी होनी चाहिए. डिड यू लाइक दैट? वी आर ऑल रेडी. ठीक है. पीएम के लिए पर्रिकर जी को आप सपोर्ट करते हैं? PM, the BJP being the biggest constituent of NDA will accept whichever decision they make, whatever decision they make. But tell us clearly, are you supporting Manohar Parrikar as Prime Minister candidate? Please comment, sir. I cannot comment on whose name is coming or not. I said whoever they decide, we are with BJP. इसका मतलब पर्रिकर जी प्राइम मिनिस्टर कैंडिडेट बनने के लिए तैयार हैं. ब्रेकिंग. बस यही अपराध मैं बार बार करता हूँ. मीडिया से हूँ और ब्रेकिंग से हाहाकार करता हूँ. वेट लेट्स आस्क चीफ मिनिस्टर फर्स्ट. सीएम तू पीएम जावपाक रेडी काय कितें? It will be breach of privilege if I tell you now. ब्रीच जावं आमकां कितें, आमकां ब्रेकिंग दी. तू प्रायम मिनिस्टर जावपाक रेडी खंय? No. It will be breach of privilege if I tell you anything now. बरें ओके सर, ते सांगू नाका. आमकां एक सांग, तू मनमोहन सिंगाक रिप्लेस करपाचो जर तुका चान्स मेळत जाल्यार तू तो घेवपी? It is breach of privilege if I tell you anything now. You will get the reply on Monday. तुमकां तोपर्यंत विशय चलोवपाक बरी मजा जाता. वीच मंडे, कमिंग मंडे और नेक्स्ट मंडे, काय बिचोलचो न्यू मंडे तेन्ना ॲटलिस्ट थोडी तरी माहिती दियात. हांव कशी ह्या बातमेची मजा घेवं? बातमी दी, बातमी. तुका दिवपाक येना म्हाका. इवन इफ आय एम ट्रान्सपरंट आय हॅव अ लिमिटेशन. आय कॅनॉट गो फॉर अ ब्रीच ऑफ प्रिविलेज. फाल्यां ब्रीच ऑफ प्रिविलेज म्हजेर मूव केली हर तूं, हांव त्रासान पडटलो. तूं विधानसभेन हाडणारी गजाल हांगा कशी सांगली काय म्हणटलो. तू त्रासान पडटलो बी ते बरें आहा तें, पूण तू पीएम जावपाक रेडी आसा. हांव ब्रेकिंग करता, म्हाका ब्रेकिंग करपा जाय. सांगिना तूं हांव ब्रेकिंग करता. फुडलें चल. डिटेल्स मागीर तूं फाल्यां पेपरार वाच. सीएम ब्रेकिंग. विष्णू वाघाच्या एका फंक्शनाक हांव आसलो. थंय ताणें अक्षरशा म्हाका नाचपाक लायलें.
हरशी विष्णू वाघाच्या कवितांचेर आमी काने जोगपी आय मीन विष्णू वाघ जेन्ना गातात तेन्ना पावलां आपोआप थिरकपाक लागतात. कातार कातार आसलेंच तशें बेस्ट. आनी विष्णू वाघाचें म्हणप नीती धर्मा सुवात उरली ना संसार फुटकिऱ्याचो देखून आमी माचयेर हाडला तियात्र 3 पयशांचो. नीती धर्माक सुवात उरली ना संसार फुटकिऱ्याचो देखून आमी माचयेर हाडला तियात्र 3 पयशांचो. देखून आमी माचयेर हाडला तियात्र 3 पयशांचो. तुमी भावानो तियात्र चोयताय 2 खीण करूं टायमपास. आमी मात घेवन येयलाय मनीसपणाचो मायपास. जिणेचो वारसो आमचो सगल्यांनी चोवपाचो. जिणेचो वारसो आमचो सगल्यांनी चोवपाचो. देखून आमी माचयेर हाडला तियात्र 3 पयशांचो. देखून आमी माचयेर हाडला तियात्र 3 पयशांचो. देखून आमी माचयेर हाडला तियात्र 3 पयशांचो. कितें म्हणप कितें कितें आवाज बेस्ट. जाम जाला जाणटेपण जायना आतां ह्यो गजाली. शी खरेंच तुमचो 2-3 खीण टायमपास जालो अशें जेन्ना आमकां गमता तेन्ना काळजाक खूब बरें दिसता. आमचें काम तुमचें एंटरटेनमेंटूच करप, तुमकां हांसोवप. सारकें न्हू विष्णू बाब? हांव कितें सांगता सारकें न्हू? एक म्हणणें आहा इंग्लिशीन की एवरीबडी सीज द टीथ ऑफ अ जोकर वेन ही लाफ्स but nobody notices the wounds that occur to his heart. एक जोकर हसता तेन्ना सगळ्यांक ताचे दांत दिसता हसतना, पूण ताच्या काळजाक जे गाये जालेले असतात ते गाये कोणाक दिश्टी पडना. सामकें सामकें तुमचें विष्णू बाब. म्हाका इश्टानो भावानो आनी भयणीनो, तुमकां जस्ट इमॅजीन असोच हांसयत रावतलो. आमचें कामूच तें. आमी जोकर्स, क्लाउन्स, आमी हांसोवपी. कितें जर सांगपाचें आसत जाल्यार मेल करा ऑन features@prudentmedia.in. आनी ह्याच बरोबर आयचो जस्ट इमॅजीन हांगाच सोंपयता. परतून एकदां मेळोया एका नव्या उमेदीन, एका नव्या माचयेर, फुडल्या आयतारा 7:30 वरांचेर एका नव्या एपिसोडा बरोबर. तो मेरेन मोग आसूनी. Just imagine.